Yes, congratulations to the full team. So let's give a countdown. Say 5, 4, 3, 2, and 1. Full night, General Manager Counter Honda. On behalf of Counter Honda, our MD Mr. Rajesh Kaute and all my team members, I welcome you all for this customer felicitation program what we have given. तुमचे हांव खरेंच बरें मागता कित्याक एक शॉर्ट नोटिसाचेर आमच्या उतराक मान दवरून तुमी हांगा सगळे आयले. आमचे मदीं आयज आसा आमचे MD राजेश कवटे, ताजे बरोबर आमचे कंपनीचे होंडाचे रवी चव्हाण जे जावन आसा झोनल मॅनेजर HMSIचे, आनी तांचे बरोबर आसा उत्सव सांग जे एरिया मॅनेज करतात आमची गोंयची. हांव पुनमा लागीं मागता पुनम रवी सानाचो एक फुलाचो बुके दिवन स्वागत करचें. आयल्यात मी customers. Ravi San especially has come from Bombay, Pune, and Utsav San, thank you for gracing this occasion. तुमच्याकडे आमकां 20 वर्सां जाली एक म्हत्वाचो आमचो लँडमार्क आनी तातूंत आमचे लॉयल कस्टमर्स आमी सोदून काडपाक आमकां म्हणजे तुमचे कडेन 1 लाख क्रॉस जाल्ले कस्टमर्स आसा, 1 लाख कोट करता तितले कस्टमर्स आमी कशे आयडेंटिफाय करचो हो एक प्रश्न आशिल्लो आमचे कडेन. सो एक 20 गाडयां वयर 20 वर्सांनी प्रत्येक कस्टमरान कोणे क्रॉस जाल्यार हे बेंचमार्क घेवया आनी त्या प्रमाणे वी वील इनवायट यू टू कम एंड विजीट अस. एक फेलिसिटेट करपाचो हे मेळटा आमकां मेळटलो म्हणून आमी हो कार्यक्रम करपाचें थरयलें. पयलीं म्हणल्यार हांव तुमकां मनांतल्यान सांगूंक सोदता की ही आमची इंडस्ट्री ऑटोमोबायल लायन अशी आसा की 100% लोकांक सॅटिस्फाय करपाक शक्य जायना. बट आमचे एक सुरवात पासून 2003-04 जो आमी एक मोहीम धरल्या की कस्टमर आयिल्ले सर्वीस केल्ले किंवा याद करपाचे कस्टमरांक किंवा केल्ले आमकां विचारपाचें सारकी जाली काय ना हें आज पर्यंत आमी लास्ट 20 वर्सांनी चालू दवरला. आनी हाजो श्रेय आमच्या टिमीक वता किंवा दे आर पुटींग एफर्ट्स फॉर डुईंग दीस. जरी प्रॉब्लमां आसतात अशें न्ही की प्रॉब्लमां नासता, प्रॉब्लमां आसता, पूण ताची कितलो पर्यंत आमी तांकां सॅटिस्फाय करूंक शकता हो आमचो प्रश्न. मशीन आसता तेजो मशीन मोडप हें एक आसा, म्हणजे चलता कंडिशन्स कसली आसता हे आमच्या हातान नासता. बट आमचो एफर्ट इतलो आसता की आमी मॅक्सिमम जाता इतलो एफर्ट घालून ताका मिनिमायज तुमची प्रॉब्लमां मिनिमायज करपाचो हो आमचो एफर्ट आसता. सो थँक्यू म्हज्या काळजांतल्यान फॉर बॅरींग वीथ अस. आमच्या कडल्यान लास्ट थोड्या वर्सांनी चूक जाल्या जाल्यार बट वोत हें घेवन तुमचो सपोर्ट आमकां सदांच आसतलो फुडें. आनी कोटो होंडा वील ग्रो फर्दर. आमचे कडेन 100 लोकां वयर हांगा गोंयची गोंयकार आमची टीम आसा हू आर टायरलेसली वर्कींग. तांचे पोटा खातीर आनी हें तुमी सपोर्ट करता हें व्हडलें. अदर दॅन वी ऑर्गनायजींग थींग हाजो श्रेय मेनली आमच्या कस्टमरांक वता जी इतले फॅमिलीक आमकां सपोर्ट करतना आमच्या इतले स्टाफाच्या फॅमिलीक सपोर्ट केले. सो बीग थँक्यू टू ऑल ऑफ यू फॉर दीस एंड आय वेलकम यू ऑल.